पयलो म्हणजे विषय आसलो तो म्हणजे आमचे जे समग्र चिकित्साचे टिचर्स जे आसा आमी हो विषय विधानसभेनूय मांडलेलो आनी विधानसभेन सांगलेले की तेंका खुबशे डिफिकल्टीज जाता आनी तेका लागून आयज ते टिचर्सांक घेवन हांव मुद्दमूच सीएमाक मेळयलो. म्हाका आयज सीएमान एपॉयंटमेंट दिले आनी मेन जो मुद्दो आसलो तो म्हणजे तेंची जी सॅलरीज आसा जावं तेंचो जो डेजिग्नेशन आसा तो एज अ पार्ट टायम म्हूण आसा. ते डेजिग्नेशन एक आसा, सॅलरीज इन्क्रिमेंट हें जावपाक जाय ही मागणी आसली, आनी तशेंच जे लिव्ज आसा ज्यो लिव्ज तेंकां टायमार ग्रांट जायना ह्योय मागणी आसल्यो, आनी बाकीच्यो ज्यो तेंच्यो टिचर्सांच्यो बाकीच्यो मागणी आसल्यो ह्योय आमी सीएमा कडेन मांडलेल्यो आसा. तेणें सांगलां की आपूण जाता तितले बेगीन तें करून घेता म्हणून. तशेंच जे सॅलरी पेंडींग आसा आयज कितें जाला तेंकां सॅलरी टायमार पडना, सो ह्यो ज्यो सॅलरी आसा त्यो टायमार पडच्यो आनी 12 महिने म्हटल्यार जे कॉन्ट्रेक्ट हें आसा तो 12 महिन्यांचो करचो ही मागणी आसा. आनी ही मागणी सगळ्यो आमी सीएमा कडेन मांडलेल्यो आसा आनी तेणें आमकां एश्युरंस दिल्लें आसा की हें आपूण जाता तितले बेगीन करता. आनी जे ज्यो सॅलरीज आसा आयज त्यो सॅलरी थोड्यांक खूब जाणांक पळोवना खंय, सो सॅलरी आपूण बिफोर गणेश चतुर्थी आपूण तेंकां डिसबर्स करतलो. तशेंच जे आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे आमचे खूब वेरियस डेवलॉपमेंटल वर्क्स आसा हेजे बाबतीनूय आमी आयज सीएमाक सांगलें की खुबशे आमचे जीएसआयडीचे 2-3 प्रोजेक्ट चालू आसा आनी थोडे प्रोजेक्ट आतां डिले जाता, सो ते डिले बाबतीनूय आमी उलयले. तशेंच बाकीचे कॉन्स्टिट्युएंसीन डेवलॉपमेंटल वर्क्स जावं आमचे एक स्पोर्ट्स ग्रावंडाचे ट्रांसफर आसा त्या बाबतीन उलयले. सो आयज सीएमान आमकां एश्युरंस दिल्ले आसा की बेगीनच्या बेगीन आपूण जी कामां पेंडींग उरलेली आसा ती करून घेतलो म्हणून, सो आमी हें केल्लें आसा, सांगलेलें आसा. तशेंच आनी एक आमी विधानसभेन परत मांडटाले ते म्हणजे जे बांद्स आसा बांद रिपेर जावपाक जाय, आनी हे चडशे खरें म्हणल्यार 3 बांद जे आसा ते मेजर बांद आसा ते कुंभारजुव्या मतदारसंघान अफला धोमजो कावजा हे बांद येता आनी तितून ती बांद जे आसा ते बेगीनच्या बेगीन रिपेर जावपाची हें आसा, बट खूब फावटी फायनान्सान ती फायल परत गेल्ली आसा. सो तेका लागून आमी तेही सांगलेले आसा की ह्यो ज्यो फायली आसा त्यो हेज्या फुडें वचपाक जायना आनी क्लियर जावपाक जाय, कित्याक ना जाल्यार ती जी उदकान बुडला ती तशेंच उदकान बुडत उरतले. आनी तितून कितलेशे आमचे मतदारसंघाचेय कितलेशे शेतकार आसा ते आयज थंय शेतां रोवपाक रावल्ले आसा. हेज्या पयलू रोयताले ते 3-4 वर्सां पयलू पासून थोडे रोयताले, कित्याक एक बांद म्हणून आयज उदक भितर पावल्लें आसा. सो ह्यो सगल्यो आमच्यो आयज मागण्यो घेवन आमी सीएमाक मेळले आनी सीएमान आमकां एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिल्लो आसा की आपूण हें सगळें करून घेता म्हणून. थँक्यू.